सगळो चिखल हे आता गवंडीवाडा रस्त्यार सोडटात. गटर पावसातले कितें मन काम करतले. हायवे केला, गटर दोनूय सायडीन गटर ना. हे पळय सायडीन घरां आसा, घरान सगळे चिखलाचे उदक वयता. सकयल घर आसा सगळे चिखलाचे उदक त्या घरान वयता. लेबर म्हणटा आमी कितें करतले, आमच्या साहेबान सांगले तशें आमी करता म्हणटा. साहेब येवन पळयना, तेका जबाबदार कोण? तो साहेब लेबर धाडून दिता, लेबर आपल्याक जाय तशें करता. आमी कितले फावटी कोलवाळे हायवेच्या ऑफिसान वचून सांगले तांकां, कितले फावटी रिमाइंड केला. हे सर्व्हिस रोडाचे गटर मातशे सोडया, आमच्या भुरग्यांक बायलांक त्रास जाता येवपाक. एक तर सर्व्हिस रोड करून दिवंक ना, तेतून हे असले भर पावसान हे गटर सोडवपाक येतात. सगळो चिखल सकयल आमकां चिखलांतल्यान येवचें पडटा. रोड करता करता म्हणटा केन्ना करता ते रोड. आता कितली वर्सां जाली रोड करता. हायवे जाल्यार 2 वर्सां जाली. हे आता सरकारी यंत्रणा येयल्या, ही भर पावसान गटार सोडवपाक उदक सोडवपाक येयला हायवेचे. हे उदक सोडयता हायवेचे. हे सगळे चिखल जो आसा तो आमच्या गवंडीवाडा रस्त्यार वयता, जेणे करून आमकां चिखलांतल्यान येवचें पडटा. गाडये घेवन चिखलांतल्यान येवचें पडटा, चलत चिखलांतल्यान येवचें पडटा. इस्कॉलाची भुरगीं आसा, कामाक वचपी लोक आसा, जाणटे नेणटे कोण जे बँकेक वचपी आसता, पंचायतीन वचपी आसता. जे सर्व्हिस रोड आमकां करून दिल्लो ना, चिखलांतल्यान ह्या सर्व्हिस रोडांतल्यान आमकां येवचें पडटा. हे भर पावसान जे येयल्या, जे चिखल करपाक सगळो मागता PWD खात्या कडेन आनी सरकारी यंत्रणे कडेन ह्या उदकाक कितें तरी पर्याय करपाचो, जेणे करून आमकां आमच्या लोकांक त्रास जावपाचो न्हू. कोणा शीक पडलो, आजारी पडलो जाल्यार आमकां गाडी येवपाक मार्ग ना. ह्या चिखलांतल्यान तांकां तसोच शीक मनशाक बारीक गाडयेन वयर हाडचो पडटा. वयर गाडी रावता रस्त्यार, मेन रोडाचेर. तरी आमची सोय करपाची कितें तरी सरकारान आनी PWD खात्यान इतलेंच मागता तेंचे कडेन. धन्यवाद.